Templan tuझ्या बापा दरबारांच्या लना बावडा संगीतपणिताव तुका राया संसाराच्या केदो वर्तो तुझो वैभव गायता तुका हरेकची वाकणता माय संद्रन सयोन दोंखो तो मन करपे साखो आयल्यांक बली भेटोन तेंपलान तुझ्या बापा दरबारांच्या लाना बावडा संगीतपणिताव तुका राया संसाराच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे असो. ख्रिस्ता थंय बोमोगाळ भावन आनी भयणीनो, आयच्या मिसाची देवस्तुती आम्हा हर एकल्यांक आमच्या जिवितांत जावनच्या टिका तिदवणेंत जेजूचो स्पर्श अनुभव करूंक आमकां आपोवणें दिता. सालत्या जिवितांत आमी पळयलें मोगाचें न्हू, आमच्या ह्या वाठारांत इल्लो पावस चड आसल्यार आमकां जायना, या हिंव गरजेच्या जागी चड आसल्यार आमकां पसंद ना, धग लेखा व्हरता आसल्यार आमकां कस जातात. आनी अशें आसतना ह्या रितीचें ठीक आमचें तें आसचें स्वाभावीक जावन आसा. मात्र न्ही, ह्यो ठीक आमचें तें आसल्यार आमच्या जिवितांत कितली अतृप्ती आसा म्हूण आमकां समजता. आनी अशें आसतना मनीस प्रत्येक जावन हेरान तें बरेंपण पळयनासतना हेरान तें अशें उणेंपण तो पळोवन दूर जाता आनी बरेपणाक आपले दोळे जमता. आनी आज शुभ वार्ता प्रत्येक जावन आमकां आमच्या जिवितांत टिका सकारात्मक रितीन स्विकार करूंक आमकां आपोवणें दिता. टिका सकारात्मक आसल्यार खंडीत जावन मनशाच्या वाडावळेक कुमोव करता, एखाद्या वेळा नकारात्मक आसल्यार मनशाक अस्कत करता. आज ह्या शुभ वार्त्या मुखांत आमी शिकचें आनी नियाळचें कितें म्हळ्यार आमच्या टिकेंत उणेपणांत हेरांच्या दुर्सोनेंत प्रत्येक जावन जेजू क्रिस्त आनी स्थानीक जुवांचो आदर्श आमी घेवया. स्थानीक जुवां बरें करतना, जेजू बरें करतना हर एकल्यानी ताका दुर्साली जाल्यार आपलें कामसो करूनच गेलो. आमच्या जिवितांत प्रत्येक जावन ह्या दोगां महान व्यक्तींचे आदर्श घेवन नितीचे नियमाचें तशेंच हेरांक मेसोवचें जिवन जिवंक मुखार सरया. जर आमी चुकल्या तर देवातान बक्षाने मागोन सांगाता म्हणया. हांव पत्की सर्तुदिदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगुण्याव सरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें सैती पत्कां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सगळ्यांक सांगपा मरी सगळ्या दिवजांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमचे काकुळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां स्नाच्या जिविता पावो. आमेन. सोम्याका तुका सोम्याका
Krista kakutka, Krista kakutka, Somya kakutka, Somya kakutka. प्रार्थूया. ससनाच्या आनी काकुळदारा देवा, तुझ्या पुताक आमी दावा दावी मेळोंक वेताव. संवसारी करणे आमच्या वाटेक आडकळ जायना संचाक सर्गींच्या सानवान आमचे मनां उसवडाय. हे परी तूं आमकां दिवंक येता त्या सुखाचे वांटेली आमकां कर. या आमी मागता आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं. तो करो देव स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पोर तुजो सोडवणदार इस्रायेलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयतां. तुवें चलूंक जाय ते वाटेन तुका चलयतां. म्हज्या उपादेसांक तुवें चीत दिल्लें जाल्यार तुजें सूख एक न्हंय भाशेन जावंक पावतें आनी तुजें नितीवंतपण दर्याच्या लारां भाशेन. तुजी संतत रेवे भाशेन जाती आनी तुका जल्माल्लीं भुरगीं रेवेच्या काना भाशेन. तांचें नांव म्हज्या दोळ्या मुखार केदींच नपयत जातेना वा पुसून वेतेना. देवाचें उतर हें. देवाचे बड उपकार. तुझो पाटलाव करतेल्या जिविताचो बुसवड मेळटलो. जो कोण खोट्याची बुद्धी उसला नासता, नुस्त्याच्या वाटेर रावा नासता, अधर्म्या संगी बसा नासता. सुरेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत उल्हासून दीस राती नियाळता तो कोरोस बागी. तुझो पाटलाव करतेल्या जिविताचो बुसवड मेळटलो. वाळच्या वळाच्या देगेर रोयलेल्या रुखा बरी असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता. हाची पानां केदींच बावाना, हाणे हाती घेतलेले सकडी सुफळ जाता. तुझो पाटलाव करतेल्या जिविताचो बुसवड मेळटलो. कोट्याची संगत अशी न्हय, ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल म्हूण येत. नितीवंत वाटांनी वेतलांची सुरेस्पर जतन घेता. पूण कोट्या आपल्या आसपाटांनी नासाक वेता. तुझो पाटलाव करतेल्या जिविताचो बुसवड मेळटलो. तुझो पाटलाव करतेल्या जिविताचो बुसवड मेळटलो. उबी रावया आनी उद्गार आमी गावया. सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय. सोमी येता ताका मेळोंक फुडें सरा, तोसू तो शांतीचो कुंवर. सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो.
Ojej salveaso. Samatewa pormani Jesu Christaचे शुभ अर्थ महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेसू लोकांचो म्या लागीं उलोवन म्हणा लागलो, तर ही संतत कोणाक म्हूण हांव सरी करूं? रस्त्या बागल्यार बसून आपणास आपल्या सांगात्यांक बोब मारून सांगता त्या भुरग्यांक सरी ती. तुमकां कुशाल करूंक आमी वाजलें तरी तुमी नासूंक नात. तुमकां दुखेस्त करूंक आमी गायलें तरी तुमी रडोंक नात. जुवांव येता, जेवण पिवन तो आपडना आनी लोक ताका देंवचार लागला म्हणटा. मनशापूत येता, जेवता आनी पियेता आनी लोक वळया एक पोटारी आनी पिवंडो, सुकांगारांचो आनी पातक्यांचो इश्ट म्हणटा. जाल्यार दैवीक जानवाय सूख नातलेली म्हणून आपल्याच करण्यांनी रुसू जाता. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तती बो मोगाळ भावन आनी भयणीनो, इटली देशाच्या फ्लॉरेन्स शहर प्रत्येक जावन शिल्पी आनी कलाकारांक खातीर नांव वाडलां. आनी ह्या शहरांत श्रेश्ठ कलाकार मात्र ह्या फ्लॉरेन्स शहरांत बाळगूंक साध्य. लाटफोर्ड शहर कलाकार ह्या फ्लॉरेन्स शहरांत बाळगूंक साध्य ना. कित्याक म्हळ्यार ह्या शहराचे हर एक लोक कितेंय केल्यार तांच्या विशयान टिका करनासतात. जाल्यार मोगाळ भावनांनी भयणीनो, ह्याच शहरांत आसलो एक दोनातेल्लो म्हणलो महान शिल्पी. ताच्या कामां की ह्या शहरांत टिका सुकोवंक ना. मस्त कलाकृती, मस्त मुर्ती ताणें केल्ली, मस्त बरें जाल्लें जाल्यार ताकाय त्यो टिका मेळ्ळ्यो. आनी एक फावटी वस दोनातेल्लो म्हणलो महान शिल्पी इटली देशाच्या अनेक शार जाल्ल्या पिझा म्हणल्यार शाराक तो येता आनी थंय साबार कलाकृती मुर्ती करता. आनी त्या शाराचो लोक ह्या महान शिल्पीक पुगारता, होगळसिता. जाल्यार हो महान शिल्पी दोनातेल्लो म्हणलो शिल्पी त्याच शहरांत पिझा शारांत रावना. बगार परत्याक तो फाटीं फ्लॉरेन्स शाराक येता आनी साबार पत्रकारांनी ताका विचारल्याक, तूं तिका पुगारल्या शारांत कित्याक रावनाय, कित्याक तूं फाटीं फ्लॉरेन्स टिका दिवच्या शाराक फाटीं येता म्हूण विचारतना तो अशें म्हणटा, हांव पिझा म्हणजे म्हाका पुगारल्या शारांत हांव रावलो तर खंडीत जावनी मुखार चडीत आनी चडीत लोक म्हाका पुगारतलो आनी ताच्या पुगारणे वरवीं हांव मस्तो आळशी जातलो. जाल्यार टिका करच्या त्या फ्लॉरेन्स शाराक हांव फाटीं गेलो तर हांवें केल्ल्या हर एका कलाकृती खातीर तो टिका करतलो आनी चडीत हांव बरें काम करूंक शकतलो आनी व्हरतो शिल्पी जावंक हांव पावतलो. मोगाळ भावनांनी भयणीनो, धनात्मक टिका हेरांचें बरेंपण आशेता, जाल्यार ऋणात्मक टिका खंडीत जावन हेरांचें वायट आशेता. आनी आयच्या शुभ वर्तान आमी पळोवंक गेल्यार ऋणात्मक टिका विशयांत आमी आयकूंक मेळटा. जेजूक जावं बरो, स्नानीक जुवांक जावं बरो, आपल्या जिवितांत हेर लोकांक सर बरें करतना ताका सकारात्मक टिका, सकारात्मक बरेंपण मेळना, बगार ऋणात्मक टिकाच तांकां फावो जाली. आनी अशें आसतना मोगाचें न्हू, खंडीत जावन स्नानीक जुवांचें जिवान कशें म्हणून आमी सर्व जाणां. स्नानीक जुवांक जेजूच्या येण्याक थाराय करूंक देवान विंचून काडलो एक महान प्रवादी जावन आसा. आनी तो रानांत रावतलो, धेंपे आनी रान मोवतो खातलो आनी ताचें शिकवण मस्त बळादीक जाल्यार, मस्त तीक्ष्ण जाल्यार खंडीत जावन ताचें जिवीत सादें जावन आसलें. आनी अनेक कुशीन आमी पळयता जेजू थंयच मिसां मुखार सूंक येता आनी लोकां सांगाता तो बरसता. दुबळे, पातकी, कोटे, ग्रेस्त लोक म्हणून विंगड करना, हर एका सांगाता तो बरसता. तांच्या सांगाता तांचें कौस्तूक वांडटा आनी तांच्या सांगाता जेवता, खाता आनी गम्माता मारता. गम्माता म्हणून ऋणात्मक रितीन आमी चिंतचें न्ही, बगार धनात्मक रितीन आमी चिंतचें भोव गरजेचें. जाल्यार मोगाळ भावनांनी भयणीनो, ह्या दोगांय महान जाणांनी जेजूनी आनी ताचें स्नानीक जुवांनी त्या समाजांत, त्या परिस्थितींत सर्वांक बरें केलें. आनी हांगा पळया, स्नानीक जुवांव एक संन्याशी जावन आसलो आनी तो साबार रितीन उपास करतलो आनी उपास केल्ल्याक ताका देंवचार लागला म्हणून त्या लोकांनी फारिसेवांनी सुदेवांनी ताची टिका केली. आनी इतल्यान जेजू क्रिस्त
सादें जिवीत जियेतालो पातक्यावट बसतालो जेवतालो तांचे कस दूख आयकतालो आनी तो तांचे सांगता जेवलें ताका पडकारे या पटारी म्हणून लोक आपयतालो अशें म्हणजे ह्या साद्या लोकांच्या जिवितांत जावं सुदेव फारिसांवांच्या जिवितांत उपास केल्यारय सूख जेवल्यारय सूख म्हणलें एक चिंताप आमच्या मतींत येता मोगाळ भावनांनी बडिनो आमच्या जिवितांत पळोवंक गेल्यार सगळे सबार संदर्भ आमच्या जिवितांत उपजातात कितलें आमी बरें केल्यारय कितलें आमी वायट केल्यारय लोकांत हांव टिका सुकाना जावं खंयचे महान व्यक्ती ह्या जाग जावं मनियरी जावं या कोणी सादे लोक जावं सदां बरे व्यक्ती जावं कितलेंय बरें केल्यार तांकां फाटल्यान होगोळसूंच्या बदलाक चड टिकात तांकां फावो जाता आनी अशें आसतना मोगाळ भावनांनी बडिनो एकामेकाक दुरसोवचें संवसाराच्या सुरवेर आराम जाल्लें पळया आदाव आनी एवेक रस्तानांस एवेन आदावाक दुरसालें आदाव एवेक दुरसाता आनी ताच्या उपरांत आमी पळोवंक येता तीस दुरसो आनी मुंदारसून येता पोरनासोल्यांत आमी पळयता देवान इस्रायल पोरचेक बसयल्ल्या गांवांत या बसयल्ल्या गांवाक फाटी हाडचे खातीर म्हणजे बाबिलोनाच्या बंदरतान सुडोवचे खातीर सबार प्रावाद्यांक धाडलें आनी सबार प्रावादी इस्रायल लोकां खातीर आपलो जीव दिवंक शकले जाल्यार बरें करतना त्या इस्रायल लोकांनी ह्या प्रावाद्या विशयांत दुरसाले प्रावाद्या विशयांत टिका केली आनी तेंची टिका प्रत्येक जावन नव्या सोल्ल्यान आमकां आयकोंक मेळटा प्रत्येक जावन सुवांक आनी स्थानीक सुवांक आनी जेजूक तसो लोक टिका करता मोगाळ भावनांनी बडिनो 400 वर्सां उपरांत प्रावदिनांतल्या वेळार देवान एक प्रावाद्या धाडलें तें जावन आसा स्थानीक सुवांचें जिवीत कठीण जावन आसा ताची उतरां उलोवची उतरांय कठीण जावन आसलीं जाल्यार सादें ताचें जिवीत आमी सर्व जाणां रान मोव तो खातालो देंपे तो खातालो जाल्यार नितीचें जिवीत तो जियेतालो त्याच नंतर जेजू क्रिस्त आयलो आनी खालतें जिवीत तो जियेलो खंडीत जावन समाधानाची उतरां लोकां सांगाता उलयलो लोक रडतना तांच्या सांगाता तोय रडलो लोक संभ्रमतना तांच्या सांगाता तोय संभ्रमलो आनी अशें आसतना प्रत्येक जावन ह्या दोगांत पयल्या स्नानीक सुवांक त्या लोकांनी देंवसार लागला म्हळें जेजूक पडकारे पातक्यांचो इश्ट म्हळें स्नानीक सुवांक ताका बंद्यांत घालून ताचें शीस कापलें आनी जेजूक कुर्सार मारलें तर ह्या सुदेव फारिसांवांनी जर आपल्या जेजून आनी स्नानीक सुवान केलें कितें बरें कितें वायट म्हणून एखाद्या वेळार समजलें तर खंडीत जावन ह्या संवसारार सबार जावपाक घडटी त्याच खातीर जेजूचे शुभ वार्तेन म्हणटा तुमकां खुशाल करूंक वाजलें दुखेस्त करूंक गायलें जाल्यार तुमी नासोंकी नात तुमी रडोंकी नात मोगाळ भावनांनी बडिनो जेजू क्रिस्तान ताच्या पयलें स्नानीक सुवावन ह्या साद्या लोकांक सबार रितींनी बरेंपण केलां जावं पुरो जेजू क्रिस्त भुकेल्ल्या लोकांक जेवण दिवन एक मान दातार तो जाता काकुळदार दातार तो जाता मेल्ल्यांक जिवांत उठोवन एक मान सोडवोनदार तो जाता कुरड्यांक दिश्ट दिवन मान वयस जाता आनी हर एका लोकां सांगाता तो बरसून हर एका लोकांचे कश्ट दुख तो समजाता आनी हर एका लोकांक तो आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरता भावनांनी भयणीनो खंडीत जावनी तेच लोक बरें मानून घेतले लोक आपणा बरें जाल्ले लोक त्याच जेजूक टिका करता ताका दुरसातात भावनांनी बडिनो जेजूक तशेंच स्नानीक सुवांव पाटलावदारी आसले तशेंच वायरी आसले आनी आमच्या जिवितांत आमी पळोवंक गेल्यार आमकांय वगळसूंचे सबार व्यक्ती आसात आनी फाटल्यान आमकां दुरसोवचे सबार व्यक्ती आसात जर तर आमकां वगळसून मेळटा तर या पुगारता तर खंडीत जावन आमी ती तकलेक व्हरची न्ही जर आमकां हेर कोणी टिका करता तर दुरसाता तर खंडीत जावन ती आमी काळजाक व्हरचें न्ही कित्याक म्हळ्यार जर ती टिका आमच्या काळजाक व्हेली तर आमी आनीक कर घाता आनीक कश्टान पडटा चड आमी वयर येवंक जायना आनी अशें आसतना ह्या प्रस्तुत काळार आमी पळयता तर लोकांक कितें बरें दिसता जावं पुरो कितें वायटाचें तें मात्र मानून घेतात त्याच खातीर आमी पळयता आमकांच जळम दिल्या बापायक आमी मार्गार घालता या आमकांच आमचें जिवीत पोस केल्ल्या बापायक आमी उपाशी करता कित्याक आमकां आमचें कितें आवय बापायक आमी सांडून आमकां कितें म्हणलें तें खोटें जाल्यार तें आमी मानून घेता त्या प्रकार आमी जियोंक आमी शकता त्या खातीर मोगाळ भावनांनी बडिनो आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत जर कितें बरें कितें वायट म्हणलें व्यत्यास आमकां गोतूना जाल्यार खंडीत जावन आमच्या जिवितांत येवन अवघडां आनवारां येवची ती आमी बांदून दवरली बुतीत म्हूण येत त्या खातीर कितें बरें कितें वायट म्हणलें आमी समजून घेवचें भोव गरजेचें जावन आसा त्या खातीर हेरांची टिका करची खंडीत जावनी एक पाड न्ही जर तर ती टिका धनात्मक सकारात्मक आसून ती टिका एका मनशाचें जिवीत बदलूंक सकाळचें सोन मनशाचें जिवीत पाड करूंक शकून मनशाचें जिवीत कश्टान घालूंक शकून जावं पुरो आमच्या दिसपरते जिवितांत सबारपटी आमचें जिवीत आमी पळयल्यान तर हेरांक दुरसोनून आमी आसता हेरांची टिका करून आसतासून हेरांक बरें उलयलें आमी सबार
उणें आमकां दिसून येता आनी त्या खातीरच एक सांगणी आसा इंग्लिशांत वी ऑफन बिकम गुड लॉयर्स फॉर आवर ओन मिस्टेक्स अँड गुड जजेस फॉर आवर मिस्टेक्स ऑफ द अदर्स म्हणजे आमचे ओन चुकी दांपून दवरूंक आमी बरे लॉयर जाता आनी हेरांची चुकी आमी उसवाडा काडूंक आमी बरे जड्जस जाता म्हणजे हेरांची चुकी उसवाडा काडूंक आमी कितें तांकां उणेपण दाखोवंक आमी जड्ज जाता जाल्यार आमचे चुकी लिपोवन दवरूंक आमी खोटी मारचे आनी चड लॉयर आमी जाता म्हणून अर्थ जावन आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो ह्या संवसारांत आमी पळयल्यार खंडीत जावन आमी कित्याक हेरांची टिका करचे हेरांक कित्याक दुर्साचें म्हणलें सवाल उपजोवचें भोव गरजेचें पण ह्या संवसारांत पळयल्या नंतर आमी खंडीत जावन आमी चिंतिल्ले प्रकार संवसार ना आमी एक चिंता ह्या संवसारांत करचें दुसऱ्यांच जावं पर आमचें जिवीत एक मिस्तर जावन आसा लायफ इज फूल ऑफ कॉन्ट्रडिक्शन्स आमी म्हणटा उंच मिस्तर जावन आसा आमचो जिवीत आमी कितें आमी चिंता त्या प्रकार आमचें संवसार चलना आमचें जिवीत चलना दाखले दिवचें तर पळय मोगाचें न्हू सबारांक आमकां आमसर जाता जाल्यार आमी पळयता कोण्णी वेळार आमी पावना जावं बरो आमच्या देशांत आमी पळयता तर एका सायडीन आमी उतराचे तर आमी दोनूय सायड आमी पळोवन उतराता दुसऱ्या देशांत तशें करना एक आमच्या देशांत मात तितलें उणेंपण तितलें खोटेपण आमच्या देशांत भरलां जावं बरो एक पियोन जायचे तर एक 8वी क्लास मनीस शिकाचे जाल्यार सगळो संवसार सगळें भारत देश 16 वर्स राजकारणी जाय जाल्यार शिकाचे म्हणून सुना जावं बरो मोगाचें न्हू भारत असो एक महान खेळ कबड्डी आनी तो गेलवाजे तर एका पांगडान आनी एकल्याचो पांय ओडीत जेता म्हणजे आमी आमच्या जिवितांत गेलवंक एकल्याक सकयल घालता उंच जावं पुरो मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी घालच्यो शूज एसी रुमांत आसतात जाल्यार आमी खावची रांदे फुटपाथा वयर आसता कसलें विन्यास या कसलो व्यत्यास पळया जावं पुरो एकलो दुबळो काना खातीर सबार महिला चलता जाल्यार एकलो ग्रेस्त केल्लें कान जिरोवंक सबार महिला चलता जावं पुरो एक ग्रेस्त मनशान घालचो शॅम्पू तांत वाशेन ते पौश्टीक अंशां खंडीत जावन एका दुबळ्याच्या जेवणच्या प्लेटींत आसना म्हूण सबार जाण म्हणटात जावं पुरो एकलो दूद विकसो आमच्या घरा लागीं आयल्यार त्या दुदांत कितलें उदक घाला म्हूण आमी विचारता जाल्यार सबार पटी आमी आमच्या घरा गम्मातां मारूंक पिवच्या सोरांत कितलें उदक घालतना आमी सवालाच करना मोगाचें न्हू खंडीत जावनी आमची स्वभाव प्रत्येक जाण सबार पडी परकी मनशा कडेन उलयतना ताचेर उलोवचें भिरांकूळ उलयनाका म्हणटा जाल्यार तेच स्वभाव आमच्याच ताच्याच भुरग्यांक दुवेक्या पुताक त्याच परकी मनशा कडेन काजार करून दितात जावं पुरो सगळो संवसार बदलीचे म्हणून आमी चिंता जाल्यार आमच्याच घरा आमच्याच कुसनांत वावर करचे आमच्या आवय बापायक कुंभ करूंक आमी मुखार सरना अशें इतलें कन्फ्युजन आमच्या संवसारांत आसतना कित्या खातीर आमी हेरांची टिका करची कित्या खातीर आमी हेरांक तिदोवचें हें सवाल आमच्या जिवितांत विचारचें भोव गरजेचें जावन आसा कित्याक म्हळ्यार जर आमी टिका केली तर खंडीत जावन संवसार बदलना मनीस बदलना आनी आयची शुभ वार्ता आमकां सांगता आमच्या टिका आमी करच्या ठिकाण जावं पुरो ह्या हेरांतून आमकां मेळच्या ठिकाण जावं पुरो आमी कुगोंक नजो म्हणजे आमी ल्हान जावन नजो पगार आमच्या त्या ठिकाण आमी हेरांक बरें करून वसाचे तेळा मात देवाचो आशिर्वाद बेसांव आमकां मेळटात म्हणून त्या खातीर ह्या संवसारार आमी पळयता तर ह्या समाजांत आमी पळयता तर तीर पंगडाचे लोक आसात पयल्यान सदांच बरें सांगचें दुसऱ्यान सदांच बरें सोदून काडचें आनी तिसऱ्यान बरें पळोवन उपरांत आपणाची चूक तिदूंचें मोगाचें पयल्या पंगडाचे व्यक्ती हेरां विशयी बरेंच उलयतात आनी देखतात तरी पेलांच्या प्रगतीक ते कितेंच करनात पेलांच्या बरेपणाक ते कितेंच करनात तशेंच चुकस त्या पंगडाचे व्यक्ती पेलांचे सुकी सोदून काडटात आनी तांच्या जिवान कश्टान घालतात आनी तिसऱ्या पंगडाचे व्यक्ती पेल्यांक प्रोत्साह दितात आनी पेल्यांचें व्यक्तित्व ह्या जिवीत फळां बरीत करतात तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी कशी आमच्या जिवितांत हेरांक करची टिका रावोवची प्रत्येक जावन आमी आमचें जिवीत पळोवचें पयल्यान भोव गरजेचें जावन आसा सबार सुखी सबार रितींची बरीं कामां आमी करता आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत सबार कामां आमी करता थोडीं बरीं आसा थोडीं खोटीं आसात आनी दीस अखेर जातना खंडीत जावन आमच्या जिविताचें आमी स्वाविमर्श करचो भोव गरजेचो आमी आज केल्लीं तीं कामां बरीं गी कोणाक फायद्या पडलीं कित्याक बरीं जालीं जर आमी केल्ल्यो कामां खोटीं आसा तर कितें खोटें जालें आमी कशें मुखार बरें करयत अशेंच जर आमच्या जिवितांत आमी स्वाविमर्श केलो तर खंडीत जावन आमी हेरांची टिका करची आमी रावयता सबार पटी आमी आमच्या जिविताचो स्वाविमर्श करच्या बदलाक आमी आमच्या जिविताचें समर्थन करता म्हणजे आमी कितें सुखी केल्यार तें सुखी समा म्हूण सांगूंक आमी सबार 100 सुखी परतून क्रिएट करता आनी अशें आमची सुखी आमी दांपून सोडटा मोगाळ भावन आनी भयणीनो खंडीत जावन जर आमी आमच्या अंतस्करणाची जडती आमी करना तर जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक आमी तयार करूंक साध्य ना कदाळ आमी आमच्या अंतस्करणाची जडती करता आमच्या जिविताचे स्वाविमर्श करता कदाळ मात्र
आमच्या जिवितांत बदलाव हाडूंक साध्य आनी हेरांच्या जिवितांत आमी बरें पळोवंक साध्य आनी तांकां होगळसूंक साध्य जाता. जावं पुरो सबारपटी आमी आमच्या जिवितांत सवाल विचारले आसा, आमी खंय सुखी केल्यात. कित्याक म्हळ्यार सबारपटी आमी त्या दुखरा बरें मेळ्या उदकांत आनी कुसुल्ल्या त्या जेवणांत आमकां रावंक दुकोर कसो रावता की तशेंच आमी मेळ्या आमच्या पातकी जिवितांत रावंक आमकां संतोश भोगता. आनी आमी केल्लो सुखी आमकां मोती केनात, आमच्या उडासा केनात. आनी अशें आसतना सबारपणी एक ह्याच जाग पेस्ता पयले एक कुमसार दवरलो तरी कित्या खातीर ताणें कुमसार दवरला, आमी खंय सुखी केल्यात. परस कुमसार जाल्लो आनी खले सुखी आसात म्हूण सबार सवालां विचारता. मुखार भावनान भयणो, एक आजारी दादलो एक दीस साधू सरसीन येता आनी विचारता, म्हज्या जिवितांत म्हाका सुखीच मेळना, म्हजे सुखी हांवें कशें सोदून काडच्यो. ताका तो साधू म्हणटा, तूं सीदा घरा वच, तुका काजार जाला आनी तुजे बायले कडेन वच आनी बायलेच्या जिवितांतली एक सूख सोदून काड आनी ताका करेक्शन दी. ताचे उपरांत ती तुजी मात न्ही, तुज्या पुर्वजांच्या रेकलांची सूख सोदून काडटली. मुखार भावनान भयणीनो, खंडीत जावनी जर आमी आमच्या अंतस्करणाची जर्ती करून एक बरें जिवीत जियेल्यार खंडीत जावनी हेरांनी आपल्या जिवितांत केल्लें तें सोमांगी सूख की या बरें गी म्हणल्यार आमकां समजोवंक साथ जाता आनी हेरांची टिका करचें तें रावोवंक आमकां साथ जाता. तरी आमी सांगता आमी भाग घेतना प्रत्येक जावन आमचें जिवीत असो स्वामी आमी करया. जेजूच्या येण्याक आमी तयार करतना आसतना आनीक जुवावन जेजूच्या येण्याक तयार केली, बरी वाट तयार केली, लोकांक बरेंपण शिकयलें. त्याच प्रकार जर आमच्या जिवितांत स्नानीक जुवावन बरी आमचें तें आसलें तें कुस्तेंपण आमी काडलें तर गुडे दोंगर समातट्ट केले तर खंडीत जावनी त्या जेजूक येवकार मागोवंक साथ जाता आनी आमी ठिकाणांतली एक समाधानाची संतोशाची जिवीत जिवंक साथ जाता. आनी ह्या बरेपणाक ह्या कुरपेक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सामन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे मेहनत आमच्या नेत्या पवित्र सभेच्या देवा सरीसफोर मानून घेव. दयाळा बापा, खालत्या काळसांनी मागणी आनी तेणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्या कांयच पावना न्ही जाल्यार हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या स्वर्गर्सांनी काकुळतीन आमकां आदार दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं
आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची खालसा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबरता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदर आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळे आणि सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें योचन पूर्ण केलें आनी सस्नीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं थीर धरून आतां आनी आमी आशेताव तें तुवें बसयल्लें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सरदळबरां सांगती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतर गायता. Povit, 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 del baranzo serves porto. Sergani संसार बोला तुझ्या वैभवा. Segi tukacze, segi tukacze, segi tukacze, segi tukacze. Serves boracze, nawiena natacze, segi tukacze. Segi tukacze, segi tukacze, segi tukacze. बापा, करूस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण मागता हांव. सावंती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुंगवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनी कराराचें रगत. पातकांचें वखसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वाडवतलें. हें म्हज्या आवडासा करात. Bavarta sogutu purgatuia. Jesu melo, Jesu जीवन झाला. Jesu नव्याने येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो पुनर्जन्मपणासून भक्तीपणे उगडास करता आनी वचवीत असो वुडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केला हांवें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रागा सेवन तेला आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र बेसो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पाऊल सल्डान आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर.
तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत कमळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कोर मरिये देवाचे माये संगाती भाग्यवंत जुजे तिचो पती भाग्यवंत दमदूत आनी सरकाळी तुका मनोवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सुरवंदराच्या जन्मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन दीर घेवन आमी मनोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आस आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या मुक्षिता जशें आमची बातकां मोगोस आनी आमकां ताणें बडोवन दिनाका पूण आयकांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुरवंदराचे क्रिस्ताचे येणे बरोवचें नोतरेकतल्यांक आमकां जोदार खाकोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाचय. सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मदुतां मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. जे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. माया मोगसून एकवट असो गुर्त जावन आसच्या तोंडान एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढले आमची काकूत. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढले आमची काकूत. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दे. आमकां शांती दे. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळीच्या चवणाक आपयल्यान ती सर आमी सुभागी. Somia, Pietrinche, Macaca Favona, Portalitransu, Macaca Baleiki, Melteri. जीवितासो उसवाड संसारासो सोमी जेसू मोसो दैविक काणान पोसो आत्मिक ताण बागोसो एक मात्रास्रो मोसो जेसू गवळ्या बोया ती तुझी वी म्हाका
Jesu Krista Kriya Dạy tu bao maka Jesu Golia boya Itu civi maka Jesu Krista Kriya Dạy tu bao maka Keriwan keris जीवितांचे करे मित्र वेचे पुनर्जीवन कोणती आमच्या बरोबरचे देणे ख्रिस्तायाचे जेसू बोल्या बोल्या जीवित माका जेसू Krista Kriya Dạy tu bao maka Jesu Golia bolia Itu जीवित माका Jesu Krista Kriya Dạy tu bao maka Patkacha tu cewek cinta Jesu Golia bolia Itu cewek maka Jesu Krista Kriya Dạy tu bao maka Jesu Golia bolia Itu जीवित maka Jesu Krista Kriya Dạy tu bao maka So usuwar samsara so mi Jesu so Admitan poso admitan bagoso ek matrasro oso Jesu Golia bolia जीवित माता Jesu Krista Kriya Dạy tu bao maka Jesu Golia bolia Itu जीवित maka Jesu
puta Israeलीच्या राया येशू नसरेना देव बाळा मोरयेच्या इष्टातो पातक्यांच्या तुझे वेंची येना येशू गोया बोया ती तो जीवित म्हाका येशू क्रिस्ता करया दयेन तो पाव म्हाका येशू गोळ्या बोलया ती तो जीवित म्हाका येशू क्रिस्ता करया दयेन तो पाव म्हाका प्रार्थूया. पृथ्वीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोशणाक तुवें दिला आनी त्या जेवणान आमी दोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचे समवायक मोल करूंक आनी सर्गींच्या धन्यांक लाभ दिवंक आमकां शिकय. या आमी मागता जपता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोफे आसो. सर पथवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पर आमच्या मोगळाराया हे वर्ते उणे आमकां तुवें दिल्याय वर्तें खंड जावन हदविकागुच्या रतीरच्या वर्त्या दिसांनी तुवें आमकां पाव केल्या खाणाचेर तुजे मिस्टर आशिर्वाद मागता. सर बरेंपण बरो नमतो ज्या मापान आमकां मेळच्याक तूं आयिल्लो जावन आसाय त्यांचं बरेंपण ह्या उंड्याचेर वत आनी आशिर्वादीत कर. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. उल्हास पाव इस्रायेली आपले येतात सोमे. उल्हास पाव इस्रायेली आपले येतात सोमे. उल्हास पाव इस्रायेली आपले येतात सोमे. उल्हास पाव इस्रायेली आपले येतात सोमे.